सोमार 11 सप्टेंबर मुखेल वोड तुमचे खातीर हांव आतां कोस्ट सोंसता ते खुशालकायेन सोंसता. नियाळाक आधार. एक जोडी एकामेकाच्या मोगान आसली. एका दिसा घोवाची आवय सोंपली. तो खूब दुखी जालो. तिचे शिवाय ताका आनी कोण नासलो. उदासपण ताच्या जिवितांत आयलें आनी तो खूब सोरो पिवंक लागलो. हें पळोवन बायल खूब दुखी जाता. ताचो सोरो पिवप वाडटालो. बायल ताका समजायता, तुज्या जिवितांत एक ओस्तोरी सोंपली म्हूण दुसरे ओस्तोरेक तूं भायरायता. चिंत, तुजें जिवीत पळोवन तुजी आवय स्वर्गार वेतेली, तिका सूख मेळटलें. हें चिंतून तिचो घोव समजता आनी परतून आपले बायलेक वेंगोयता. सोरो सोडटा. त्रास कोस्ट मनशांच्या जिवितांत आसताच. कोस्ट वायट स्वभावाच्या तशेंच बऱ्या मनशांक भोगूंक पडटात. जेजून आपले कोस्ट सोसूंक जाय म्हूण न्हय, बगर मोगान आमची सोडवण करचे खातीर ते सोंसले. आमी जेन्ना आमचे कोस्ट खुशालकायेन दुसऱ्यां खातीर भेटयता तेन्ना दुसऱ्यांक आपले कोस्ट सोसूंक स्फूर्ती मेळटा. ह्या वरवीं आमचे कोस्ट जेजूच्या कोस्टांक एकवटतात. जेजूच्या कोस्टांनी आमच्या कोस्टांक ओत येता आनी जिवीत जियोंक नवो हावेस दिसून येता, जसो ते बायलेन आपल्या घोवाक दिलो. आमचेर कोस्ट येतात तेन्ना आमी निराशी आनी जिवीत सोडून जियेना जावंक देव आमकां आपलो पवित्र आत्मो फावो करता. म्हजो थाराव. मोगळा जेजू, म्हज्या कोश्टांच्या वेळार तुज्या कोश्टांचेर नदर मारून जियोंक वावुरतेली.